कशें आहा पयलीं म्हणल्यार हे गांवचे हिंगा लोक रावता हिंगा फुल रेजिडेंशियल एरिया हो जावपाक खंय जाय आसलो तुगेलो गोंयच्या बॉर्डरीचेर पूण दुर्दैवान आतां तेंची कितें मनाक येयलें आनी ते तुगेले ह्या हांगा हाडून सोडलें तें आमकां खबर ना. दुसरें म्हणल्यार हे जे स्पीड ब्रेकर्स घातल्या ते विदावट परमिशन घातल्या तेंचे कडेन कांयच येना. जेन्ना आमी इन्क्वायरी केली तेन्ना आमकां कळोन येयलें सगळीं बोर्ड्स लायला आनी स्पीड ब्रेकर गेले ते इलिगल. ते लोकांक तुगेले हिंगा गाडी तुगेली गाडी डॅमेज जाता आनी लोकांची कमराची हाल जाता. जेन्ना हिंग बंद जाल्लें आसा हिंग तुगेलो ऑपरेशनल कांय ना जाल्यार तुगेलें हिंगाच्यान शिफ्ट करचें. हांव मागता ही जावपाक जाय सेक्युरिटी हेका लागून पर्पजाक लागून जावपाक डॉक्युमेंट्स वेरीफाय जावपाक जाय पूण हो जो घातलो आहा तो तुगेलो शिफ्ट करून हे गोंयच्या बॉर्डरीचेर वचपाक जेणे करून हिंगा लोकांक आमच्या म्हणजे गांवच्या लोकांक त्रास जावपाक ना. आतां समज एक गाडी चॅकिंगाक रावली समज बस रावली आनी थंय तुगेलो डॉक्युमेंट वेरीफाय करपाक इवन तेंगेलो एक हेंवूय जावंक शकता की तेंगेलो नेटवर्क सारकें नासतना कॅमेरा तुगेलो मोडोंक शकता. तितून नंतर फाटल्यान हिंग लायन लागतली आनी गांवचे लोक समज हिंगाच्यान पास जाता जाल्यार तेमी गांवच्या लोकांक कितें त्रास जातले. म्हणजे हे सरकारान विचार करचो आनी हिंगाच्यान तो तेजे शिफ्ट करून तो तुगेलो तो बॉर्डरीचेर व्हरचो आनी हे स्पीड ब्रेकर्स जातले बीन तेमी काडचे. हे कायदेशीर आसा काय इलिगल जाला? आमी विचारलें तेन्ना तेमी सांगलें की हेंचे कडेन आमचे कडेन परमिशन ना म्हणजे इलिगली आहा आनी आमी हे बेगीन काडटले. कॉन्ट्रॅक्टराक तेणी इन्फॉर्म केल्लें आहा आनी काडटले म्हणून सांगलां. जेन्ना आमी कोणी हायवे सायडीच्यान किंवा हायवेचेर कितें करतात किंवा हायवे आडोवपाचो प्रयत्न करतात तेन्ना कायद्यानुसार हायवे ब्लॉक करपाचो हायवेर मेळटा ते दवरपाचे अधिकार कोणाकूच ना. पब्लिकेक ना जावं सरकाराक ना जावं ऑथॉरिटीक ना. जाल्यार इतलें इलिगल जालां पूण हाजेर एक्शन कशी जायना? जशें आमी आतां विचारलें आमी हेजे पयलीं तांकां सांगलें तेमी आमकां सांगलें की आमी काडटले ह्या लोकांक त्रास जाता म्हणून आमी तांकां फॉर्मल तुगेलें सांगलें फोन करून सांगलें मागीर जातलें तुगेलें तुमी काडा. एटलिस्ट तुगेलो ऑनली स्पीड ब्रेकर न्ही तर तुगेले बिश्ट डामरची तुगेले बिश्टी तुगेलो स्मूथ जातात ते जर हे गाडयेचेर तुगेलो आपटता आनी तुगेलो झपको बसतात ते जाल्यार तुमी काडा म्हणून सांगलें तेमी आमकां सांगलें तेन्ना काडटा म्हणून पूण अजून तेमी काडना. हांव समज तेमी अजून तुमी काडना आनी एक विकान समज काडना जाल्यार हांव एक फॉर्मल कंप्लेन तांकां ड्राफ्ट करतलो आनी पुलिशेन तांकां सांगतलो तुमी हेजेर एक्शन घेया. कायद्यान स्पीड ब्रेकर जे घालता पळय ताजी रुंदी 1-1 मीटर आसपाक म्हळ्यार ह्याच्यान 1 मीटर वयर जालें की त्या 1.5 मीटर म्हळ्यार जवळ जवळ 2 मीटर पूण हांगा 10 ते 15 इंचूच आसा. कायद्यान हे इलिगली PWDची एक्शन जावची दिसता. समज आतां तेमी ऑलरेडी ड्राफ्ट कंप्लेन तेजेर फायल केला काय कितें अजून आनीक विचारूंक ना. समज तेमी केल ना आनी जाल्यार तेगेले तेमी समज सांगून समज ते आयकना जाल्यार हे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा कोणी केले तेजेर पयलीं एक्शन जावपाक जाय ना जाल्यार समज हांव समज तेंच्यानी केलें जाल्यार PWDचेर हांव घालतलो. आतां हांगच्यान गोवा बॉर्डर 5 किलोमिटर सुमार पयस आसा. खरें म्हणटा जाल्यार तें गोवा बॉर्डरीचेर घालपाचें कारण थंय RTO आहा एक्सायज आसा पुलीस आसात आनी थंयच्यान इतली पयस घालपाचें कारण कितें दिसता तुमकां? कितें जालां हे रेडीमेड कशें मेळटा तांकां तुमी टोल गेट आनी तुमचे आनी तुगेलो एफर्ट्स घालून आनी कितें तें काम करपाक लाका म्हणून तेंच्यांनी तुगेले डायरेक्ट हिंग शिफ्ट केलो. तो खरें म्हळ्यार जावपाक जाय आसलो तुमी बॉर्डरीचेर तुमकां आमी बॉर्डरी अवस्था दाखयल्यात होय बीन हांगच्यान तुगेलो हायवे वयता जाल्यार हो तुगेलो हाल वचपाक नाका कितें आनी हे बॉर्डरीची हालत तशी दवरली आहा तुमी आनी ही तुगेली आतां रिपेर करता म्हणजे हेजो तुमकां जी मेन सेक्युरिटी जावपाक जाय उरपाक जाय ती तुगेले हिंगा बॉर्डरीचेर पूण हेमी दवरली हिंगा. म्हाका तेंगे दिसता तेंगे तकली खंयची एजन्सान चलता आनी तेंगे हाय प्रोफायल आतां आमचे इंजिनियर्स आहा तुगेलो टॉप मोस्ट पोजिशनाचेर बसल्या ते खंयची चिंतून हेंका तें तकलें येता तें म्हाका खबर ना. पूण आमी ऑथॉरिटीन मागता जातली बेगीन तुगेलो हिंगाच्यान काडून लोकांक एक स्मुथली ट्रॅवल करपाक दिवचें.